उत्पत्तीचें पुस्तक 16वो आविसवो. आब्रामाचे पत्नी सारायन ताका एक पूण भुरगें दिवंक नासलें, पूण आगार नांवाची एक इजिप्तकान दाशी तांगेर आसली. सारायन आब्रामाक म्हणलें, आतां आयक, सर्वेस्वरान म्हज्या कुसव्याक फळ दिवंक ना, म्हणटच तूं म्हजे दाशेशी वच, तिचे वरवीं घडये म्हाका भुरगें मेळत. सारायन सांगलेलें तें आब्रामान मानून घेतलें. हे भाशेन आब्राम कानानाच्या देसान 10 वर्सां वस्ती केल्या उपरांत सारायन आगाराक आपले इजिप्तकान दाशेक घेतली आनी आपल्या पती आब्रामाक ताची बायल खोशी दिली. म्हणटच तो तिचेशी गेलो आनी ती गर्भेस्त जाली, आनी आपूण गर्भेस्त जाल्या म्हूण तिका गमल्या उपरांत ती आपले धनिणीक किकोंत करूंक लागली. सारायन आब्रामाक म्हणलें, म्हाका केल्लो हो अपमान तुका बुजूं, हांवेंच म्हजे दाशेक तुजेशी धाडलोली, पूण आतां आपूण गर्भेस्त जाल्या म्हूण तिका गमलां आनी देखून ती म्हाका किकोंत करता. तुजे आनी म्हजे भितर सर्वेस्वर जोडटी करूं. आब्रामान सारायक म्हणलें, बरें तर, तुजी दाशी तुज्या हातान आसा, तुका बरें दिसता तें तिका कर. साराय तिका इतले त्रास दिवंक लागली की ती तिचे सरशिली पळून गेली. शुराचे वाटेर अरण्यांत एक जोर आसली. हे जोरीशी सर्वेस्वराच्या दुताक ती मेळ्ळी. ताणें तिका म्हणलें, आगार, सारायची दाशी, खंय तावन आयल्या आनी खंय वेताय? तिणें जबाब दिलो, हांव म्हजी धनिणी साराय सरशिली पळून वेता. सर्वेस्वराच्या दुतान तिका म्हणलें, परतून तुजे धनिणीशी वच आनी तिच्या हाताखाल राव. आनी सर्वेस्वराच्या दुतान तिका आनीक सांगलें, हांव तुजी सोंसोत इतली वाडयतलो की ती मेजून जावची ना. उपरांत दुतान तिका म्हणलें, आतां तूं गर्भेस्त आसाय आनी एका पुताक जल्म दितली, आनी इश्मायल म्हूण तूं ताका नांव दवरतली, कित्याक सर्वेस्वरान तुजी कोंत पळयल्या. रानगाडवा सारको मनीस तो जातलो, ताचे हात सगल्यांचे विरूद्ध आनी सगल्यांचे हात ताचे विरूद्ध आसतले, आनी सगल्या आपल्या भावां हुजीर तो आपलो तंबू ताणटलो. आगरान आपणास भितर म्हणलें, हांवें तर धनयाक पळयला आनी ताची खबर सांगून अजुनूय जिवी आसा. हे पासत ताचे कडेन उलयतल्या धनयाक ताणें नांव दिलें पळयतलो देव. आनी ह्याच खातीर खादेश आनी बेरेट हांचे मदें एक बांय आसा, तिका लोक जियेता तो म्हाका देखता ताची बांय हें नांव दिता. आगरान आब्रामाक एक पूत दिलो, आनी आगराक जल्मल्ल्या पुताक आब्रामान इश्मायल म्हूण नांव दवरलें. आगरान इश्मायलाक जल्म दिलो तेन्ना आब्रामाक 86 वर्सां आसलीं.